आसा गेल्या 5 जुनाक वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जालो आणि त्या अंतर्गत आम्ही पहिल्या दिसा पासून सगळ्याकडे झाडां वाटली आणि आम्ही भारतीय जनता पार्टी तर्फे पासून एक पेड माँ के नाम अशी एक वेगळीच संकल्पना घेऊन आमचे प्रत्येक कार्यकर्ते म्हणजे 46 बुथांनी आमच्या जितले कार्यकर्ते आसा 30 जाण अशे सगळ्यांक एक एक झाड आम्ही ते लावपाचो आम्ही एक संकल्प घेतला आणि वास्कोंतल्यान एक 5000 झाडां लावपाचो आमचो यत्न आसा आणि ताज्या खातीर आज आमी हांगा थोडी झाडां वाडटात आणि खूब बरें दिसता की आज लोकांक पसून आज ताजी इम्पॉर्टन्स कळिल्लें आसा की झाडां कित्याक लावपाचें आणि प्रत्येक जाणां मुद्दम येवन म्हणजे आमी काल रातचेच सांगलां आणि आज तुमी पळयलें जाल्यार इतली गर्दी झाडां खातीर जाता म्हणजे लोकांक पसून एनवायरमेंट आमी सांबाळपाक जाय हें सगळ्यांक कळटा फाटीं पसून जेन्ना आमी वाटली तेन्ना भुरगीं आयलीं आमचे कडेन घेवपा खातीर आणि आज खंय तरी जी ऑनरेबल आमच्या प्रायम मिनिस्टरान एक संकल्पना केल्या एक पेड माँ के नाम ती सगळ्या भितर हें जाल्या आमच्या कार्यकर्तेच न्ही तर इवन भायले जाणटे जावं नाल्यार बायलां जावं यूथ जावं भुरगीं जावं ही सगळी खंय तरी आपल्याक एक झाड दी म्हणून सांगून तें झाड आपल्या घरा भोंवतणी आपल्या कंपाउंडान लायता आनी खंय तरी आमचें पर्यावरण राखपा खातीर आमी हें करता आमी पळयलें की आमकां सदांच पावस पसून एक जून म्हयन्यान 10 तारखेर बी असो येतालो 6 तारखेर मागीर 10 तारीख पूण आतां आमी पळयता की मेच्या पयलेच तारखेर पावस पडटा 15 तारखेरसून घोग्यांनी पावस सुरू जाता जाल्यार मदींच केन्ना ऑक्टोबरान केन्ना पावस पडटा ही सगळी क्लायमॅटीक चेंजीस जायत आसा ग्लोबल वॉर्मिंग जायत आसा गरमी इतली वाडिल्ली आसा आनी ताजो एकूच उपाय म्हणजे झाडां लावप जाता तितली झाडां लावप आनी हें करप आज भारतीय जनता पार्टी तर्फे पसून आज आमी एक 25,000 झाडां पयलीं इनिशियली आमी लावपाचो आमचो एक हें आसा आनी ती वाडोवन मागीर ती 50,000 पर्यंत व्हरप म्हणजे गोंया सारक्या प्रदेशान जो निसर्ग हें आसा निसर्ग सौम्य असो हें आसा सो अशें करून भारतीय जनता पार्टी मार्फत आमी हो मोठो असो उपक्रम घेतिल्लो आसा आनी त्या सगळ्यांचो इतलो मोठो प्रतिसाद लागता हें पळोवन खूब बरें दिसता खंय तरी आमी पळयता की काल MPN आनी एक गेट सीज केला ताच्या पयलीं तुमी CMाक मेळोन जो बायणा वाठारांत आसली ती गेट ओपन केल्ली सो कितें सांगूं सोदता तुमी न्ही हांवें कालूय जसं सांगलां MPTन खंय तरी हांगा ऑथॉरिटीज आसा आमी खंयचेय गोश्ट करता आसतना त्या ऑथॉरिटीचें परमिशन घेवन करपा जाय आज ते म्हणटात की तो ब्रीज अनसेफ आशिल्लो मान्य म्हाका तांचें अनसेफ आशिल्लो पूण तुमी ऑथॉरिटी कडेन आयले की कितें तुमी ऑथॉरिटीक डेप्युटी कलेक्टर जावं मामलेदार जावं चीफ ऑफिसर जावं म्युन्सिपालिटी जावं हांचे कडेन तुमी वचून तुमी एप्लिकेशन करून ताचें इन्स्पेक्शन करा स्टेबिलिटी पळया कितें केलें काय कितें स्वता आपुणूच करतात आनी आपुणूच बंद करतात म्हणजे आमी हांगा लोकल रिप्रेझेंटेटीव आसा तो ब्रीज जो आसा तो एक गरीब समाजांतलो लोक वापरता जाचे कडेन टॅक्सी पसून न्ही सादो पायलट पसून घेवन वचपाक मेळना अशे लोक तो ब्रीज वापरता आनी तांच्या घरा कडेन वचपाक तांकां बरें पडटा आमचे वेलंकनी कपेलाचे जे भावीक आसा ते तो क्रॉस करून हांगा वतात देस्तेरो वतात सो हे सगळे तुमी आर्बिट्ररी रोखडेच म्हाका एक तांकां इतलेच विचारान दिसता आमी सगळे जेन्ना तुमकां इतले कोऑपरेट करता तुमी आर्बिट्ररीली सगळे कित्याक बंद करता तुमकां आमकां कॉन्फिडन्सान कित्याक घेवपाक नाका तुमी रातची कित्याक कामां करता ही सगळी गोश्टी आमकां खटकता तुमी कितें करता तें आमकां विचारा म्युन्सिपालिटीक विचारा आनी आमकां इन्फॉर्म करा आमचे कडल्यान परमिशन घेवपाची गरज ना तुमी परमिशन घेवपाक ती ऑथॉरिटी कडल्यान आनी ऑथॉरिटी कडल्यान परमिशन घेवन एज अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव तुमी आमकां सांगपाक जाय जाणे करून आमी लोकांक आमचे सांगूंक शकता की तो ब्रीज कित्याक बंद आसा आमच्याच बऱ्या खातीर बंद आसा हें सगळें म्हाका दिसता MPT करना काल हांवें ऑनरेबल CMाक सगळें ब्रीफ केल्लें आसा लोकांचे पेशन्स MPTनी पळोवचे न्ही लोक मागीर चाळवले रस्त्यार आयले जाल्यार मागीर तुमी आमकां दोश दितले त्या खातीर काल बरे भशेन CMानूय MPTच्या चेअरमॅनाक आपयल्लो आनी थंय ताका सांगिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता हाजे फुडें आमी मागया की ताणें तें अशें करचें ना वर्ल्ड एनवायरमेंट डे 5 तारखेक जालो आनी म्हाका जाल्यार उगडास ना पयलीं कोण तरी हे झाडां वाटप वितरीत कोण करतले काय आयकूंक ना पूण भारतीय जनता पार्टी जेन्ना येयल्लेली आसा आमी एवरी इयर म्हाका दिसता जवळ जवळ 20 वर्सां जाली आमी पळयता की आमी कंटिन्युअस हांगा जे आयच्या दिसा आमी झाडां रोयतात आयच्या दिसा म्हणजे हो म्हयनोच धरता आमी एनवायरमेंट डे सून आतां पसून कंटिन्यू दिता आनी अशें जाल्लेलें आसा की आतां आमी एवरी इयर जेन्ना झाडां वितरीत करता तेन्ना आमचे कार्यकर्ते तशेंच आमचे वास्को मतदारसंघाचे आमचे वोटर्स म्हणून वेल विशर्स म्हणून आमकां विचारीत आसता की हे फावटी झाडां कसली येतली तुमचे कडेन काय म्हणून आनी आमी सदांच म्हणटा आमी हे फावटी बरी झाडां हाडटा एवरी टायम हे फावटी आमी हाडलेले माणकुलात आमी हाडलेले आसा आमी झाडां म्हणजे माड म्हण आनी वेगवेगळी झाडां हाडली म्हणजे फ्रूट फुलता पळय तसली लिंबाची म्हणून असली हाडलेली आसा आनी ही झाडां इतलेच न्हू आमी समज लायले आनी आयज आमी म्हणटा की आमी आयचे दिसा आमी वाडटा आयचे दिसा वाडटा अशें ना आयच्या दिसा म्हणजे ह्या दिसांनी आमी अशेंय करता की पोरू आमी जी झाडां रोयलेली
ती सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन करता. आज जेन्ना हांवें एक पेड मा के नाम असो आमी कार्यक्रम आमी पोवचेन स्टार्ट केलेलो आनी तें झाड आमी सगळ्यांनी आमचे बूथ कार्यकर्ते बूथ अध्यक्षान आमचे 46 बूथ सगळ्या 46 बुथाच्या अध्यक्षांनी पोरू झाडां लायलेली आहा आनी अंदूय ते लावपाचे आसा. एक बूथ मा के नाम एक पेड मा के नाम आनी आयज आनी दुसरे फावटी जी पोरू लायिल्ली आहा ती आमी आयज इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लेली आसा. सगळी बरे भशेन जातलेली आसा. सो म्हाका दिसता जे जशें आमचे दाजी बाबान म्हटलेलें आहा की आमी हांगा 5000 झाडां लावपाची आसा. एवरी इयर आमी 5000 झाडां लायता. आमी म्हणना की 100% ती जाता पूण 5000 समज लायली जाल्यार भितर समज 1000 सुद्दां झाडां जाली जाल्यार म्हाका दिसता येता त्या काळान आमचें वास्को सुद्दां बरें हिरवेळ जातलें आनी झाडां जी आहा ती फ्रुटफूल झाडां आसतलीं. म्हाका खूब पयलीं आसतलीं. पयलीं एक टायमाचेर हांगा स्वतंत्र पाताचेर म्हूण किंवा